भारतीय जनता पक्षाचे तुम्ही प्रत्येक फडी विश्वास दवरला, प्रत्येक फडी प्रेम दाखवलं असा. वच विश्वास वच प्रेम या मतदारसंघातल्या झडपी उमेदवार तुमचा दिनाचा रुपेश त्याचे तुम्ही दोरात भरघोस मताने तुम्ही त्याला निवडून द्या. जे असं बुद्धशा संघटनेच्या आधाराने या इलेक्शनमध्ये जिंकपाक जाय, संघटनेच्या माध्यमातून रंगारंग लायल्याचा तुम्ही सगळ्यांनी विश्वास याची पहिली जसं भारतीय जनता पक्षाचे दोन असा यार पुढे विश्वास भारतीय जनता पक्षाचे दोरतो तुमचं प्रेम सदा मागू दिवतो. तुम्ही एक काम कारण आम्ही सदाच म्हणतात आम्ही भारतीय जनता पक्ष असा 365 दिवस लोकांच्या भितर असतात, समाजसेवे भितर असतात आणि वो आज इलेक्शनाच्या निमित्तानं एक उत्सव होता. या उत्सवात तुम्ही मोठ्या हिरेनीत भागीदारी दाखव आणि तुम्ही उमेदीत आमच्या पक्षात मतदान करतले आशा व्यक्त करता. तुम्ही सगळ्यांची उभारी करून या वेळेला बघून रुपयाची संधी दिली त्याच्यासाठी सगळ्यांचे आभार व्यक्त करतो. एक मुद्दाम सांगता प्रत्येक वक्त्यान सांगलें की एक मनीस जेन्ना पळय ना जाता तेन्ना सगळ्यांक दुःख जाता. त्या खातीर कशें आसा केल्लो अरेंजमेंट आसा तेन्ना ते आमी गेले सेवान विचारलें की कशें कशें म्हणपाक जाय. तर परत तुमी जर बाकी सगळे आसा कितें सांगपा जाय त्या लोकांक सांगात आनी तुमी कशा पद्दतीन लोकांची त्यो डिफिकल्टी सॉल्व करता म्हाका विचारलें. हांवें ताका एकूच सांगलें की तुजे वतीन तुज्या सरकाराच्या वतीन म्हणजे आमच्या सगळ्यांच्या वतीन वचून लोकांक इतलेंच सांगपाक म्हणलें हांगा की तुमकां हांव येयलो तो आश्वस्त करपाक येयला. म्हणजे कितें सगळ्यात मोठो विशय सांगता. आमचो बालाजी पै आसा पळय हांगा सायडीन बसलो तो खुबशे वर्स पंचायतीचे आसा ताका गोवनाची बरी टीम आसली. पयले हो विशय जेन्ना आमी झोपून बसले बसले थोडा वेळ कळपाक लागून सांगता 27 केसी तुमच्यो चलता कलेक्टर आनी सगळी घरां जी आसा पळय ती घरां हांगा आसा ती आतां कायद्या प्रमाणे कशें आसा ती आमकां रेग्युलायज करपाक जाय फुडली. तेजे भितर विशय आसा तो सारको मुद्दाम करून कळपाक लागून थोडे घरांचे कितें जालें आसा थोडे घरांचे मालक जे सुरवातीक पळय तुज्यो ऑर्डर दिली ते कितें केलें ते सोडून गेल्यार विशय घेतले. तर आतां ह्या कायद्यान कितें केलें तें सांगता तुमकां तुजो प्रमोद सावंतान आमी सगळे बसून ठरयलां की प्रत्येकाक जो कोण रावता हांगा ताका ताचो अधिकार दिवपाक जाय. आनी जरी तर आयज सीएम आसत ह्या गोश्टी लागून उरना एक मनीस वायट जालो म्हणून बरें जायना मागीर तें मुख्यमंत्री राज्याचो सुद्दां ते कितें करता तो टिका करता सगळे टिका करता म्हाका सुद्दां टिका करता रे तूं सभापती दुसऱ्या कितें केला म्हणून मुद्दाम सांगता कळपाक लागून हांव पयलीं तुमचो आमदार त्या खातीर म्हाजी जबाबदारी आसा तुमचो इंट्रस्ट सेफगार्ड करपाचो. जेन्ना जेन्ना तुमकां गरज पडटा तेन्ना तेन्ना थंय उबो रावपाचो लक्षांत घाल. त्या खातीर जेन्ना जेन्ना लोकांक आमच्या तुमचो रिप्रेझेंटेटीव येवपाक जर थंय थंय हांव आसतलो त्या त्या गोश्टीक आमी झगडो तुमचे सगळे करूं लक्षांत घाल. आतां बाकीच्या वक्ती उलयले आयज व्हडलेशें उलोवपाची आमची गरज ना कित्याक जाणा आमी मिटींग बऱ्या पद्दतीन मिटींग करपाचें आसलेलें पूण आमच्या भितर एक भाव असो पळय एक्सिडेंट जावन तो गेल्ले कारणान तुमी सगळे जमले मिटींग जाली ना असो वेगवेगळो विशय जातलो म्हणून हो थोडोसो विशय तुमकां मांडला आमी. फक्त इतलेंच सांगता सगळ्यांक कळपाक लागून हांव स्वता सरपंचाक रुपेशाक रुपेश फक्त भेटून जाल्लो आसतलो आमी बसतले ह्याच मंडपान आनी प्रत्येकाचो फॉर्म आसतो आमी भरून घेतले घरांतलो लक्षांत घाल. सगळ्यात मागची तो दिवपाक आमी दोतोर प्रमोद सावंताच्या सरकाराच्या मार्फत तुमकां सगळ्यांक दितले. परत एक सांगता सगळ्यांक की झेडपी म्हणून तो मदीं आसता तांचे अध्यक्ष सुवर्णाबाई आनी तेणी 2 टर्म केले ते सगळं पंचायत आसता वयर सरकार आसता आनी झेडपी मदीं आसता ती सायडीच जातली. पूण एकूच लक्षात घाला की पंचायतीचे आनी सरपंचाचे बाकी सगळ्या पंचायत मेंबरांचे सहकार्य जर आसले जायत जाल्यार झेडपी खुशी कामां वयर व्हरून सरकारा कडल्यान करून घेवपाक शकता. आमच्या सुवाळ्यात झेडपीचे माध्यमांतल्यान कशें 130 काम केल्या आनी त्या शिवाय सरकाराच्या माध्यमांतल्यान थंय पोचून आमी केल्ले आसा. त्या प्रमाणे तुमकां कांयच अडचण जावची ना. आनी हांव सुद्दां तुका सांगता म्हाका प्रत्यक्ष खबर आसा उदका लागून खूब प्रॉब्लेम आसलेले आतां पयशे सगळे कमी जाल्ले आसता झिरो जाल्लो आसता. थोडे डिफिकल्टी केन्ना जर आसली जाल्यार सांगा की येवन हांगा सॉल्व करपाचें आमची तयारी आसा. मुद्दाम करून सगळ्या भुरग्यांक लागून सांगता कोणाची नांवां दिवना सगळ्यांच्या फुडलो विशय जो आसा पळय ती
तो हांगा बसोन वेळ पडल्यार गेला तितून तो जायत जाल्यार आमी अध्यक्षांनी कोणाकडे हाडून मागीर तेन्ना बसून येता आमी 7-8 दीस उरले 7-8 दिसान आपण सगळ्यांनी जी रावन रुपेश देसायाक आपले कॅन्डिडेट जो आसा तेका विजयी करताले आनी आमी सांगून येता दोतोराक सांगतो लोकांनी ठरयलें म्हणून मनीस नांव लोकांनी ठरयलां की हांगसर जो झेडपी आसा हे मतदारसंघात सावड्डेच्या मतदारसंघाचे दोन्ही गोष्टी जे आमी निवडून दिता तूं सामको म्हणतो सुशेगाद म्हणतो बिंदास रावपाचो सगळ्यांनी व्यक्तिगत काम करून एकमेकांक सांगून तेन्ना सगळ्यांनी 20 तारखेक तेका निवडून म्हणून आमी 22 तारखेक रिजल्टाक मध्ये उलोवपी या म्हाका तुमी सगळ्यांनी असं उलोवपाक संदी दिली त्यावेळी तुमच्या सगळ्यांचो आभारी आसा सगळ्यांक आताच बालाजी सांगले की हांगसरलो मोहम्मद म्हणून एक नागरीक राती एक्सिडेंटान एक्सपायर जालो त्या खातीर सीएमान म्हटलें की आपण हांगसर उद्दम येयना कारण फाल्यां बेश्टोच प्रचार जातलो सीएमाक कांयच पडून गेलें ना आमच्या जनतेची म्हणून सीएमान ही मिटींग स्कीप करून सीएम मागीर फुडें म्हणून आमी आमदाराक म्हटलें की आसता जाता जाल्यार तूं येवन वयर बस म्हटलें सभापती आसा ते आनी तरी आसतना तांकां सकाळी आमदार म्हणून मार्गदर्शन करचें म्हणून आमी ताका विनंती केली कारण मुख्यमंत्री येयना लोकां भितर गोंधळ बेश्टोच जावपाक कितें येयना म्हणून गैरसमज जावपाक येना आनीक बालाजीन सांगलें मुख्यमंत्री हो लोकांची काळजी घेणारो मुख्यमंत्री आसा आमचे आमदार सदांच आमची मिटींग जाता आमदाराची पदाधिकारी तेन्ना आमदार सदांच प्रतापनगरचो इश्यू आसूं किंवा पळसकड्याचो इश्यू आसूं किंवा पुळेचो इश्यू आसूं सुदामाचो इश्यू आसूं ही घरांत रेग्युलर जावची म्हणून सदांच मागणी करता आमचे आमदाराची मिटींग आनी मागीर अशेंच बाकीचे आमदार आपल्या भागांत करतात तेजो निर्णय घेवन मागीर मुख्यमंत्र्यांनी म्हाजी घर योजना काडली सरकारी जमनीन जी घरां आसतात ती आतां रेग्युलर जातली ती कायदेशीर जाली तांकां घर नंबर मेळटलो पयलीं बाजी म्हणटा तसो की हांगा येवप आनी सगळ्यांक धमकी दिवप आमचे सरकारान तुमची घरां मोडटले तुमची लायटी काडटाले तुमची उदक दिवचें ना अशें करताले पण हे बालाजी भितर हांगसर भर घेवन खुबशीं काम केलीं आहा फाटले फावटी हांव चवथीचे निमतान हांगसर कार्यक्रम आयिल्लो तेन्ना लोकांनी सांगलें बालाजी खूब हांगसर बरें काम करता आनी समाज उपयोगी काम करता आनी ताका लागून आमदाराच्या सहकार्यान खूब हांगसर डेव्हलपमेंट जालो भरपूर सावर्डे मतदारसंघात खुबसो डेव्हलपमेंट जाला रस्ते लायट देवळाची उदरगत किंवा उदकाची वेवस्था ती सगळी जाता हेका लागून आमी एक बारीक बारीक ह्या भागाचो विकास करतलो जाल्यार रुपेश बाब एक पार्टीचो बरो एक कार्यकर्तो प्रामाणीक कार्यकर्तो पक्षाचें काम करपी कार्यकर्तो अशें आनी एक युवा आसा आनी तिन्ही जबाबदारी पक्षा भितर पयली पार पडल्या अशें उमेदवाराच्या फाटल्यान आमी रावपाक खरें म्हणजे 3-4 उमेदवार आशिल्ले हांगसर चिनाचें नांव आशिल्लें त्याच बरोबर म्हाका दिसता श्री देसायाचें नांव आशिल्लें गौतम सावंताचें नांव आशिल्लें आनी पार्टी सगळ्यांनी ठरयलें की निमाणी एक क्रायटेरिया कितें आसता तो सगळ्यांनी पक्षाची इलेक्शन समिती आसा तेंच्यांनी ठरयलें की रुपेश देसाय हो कॅन्डिडेट आसता म्हणून आनी मागीर आमदारान ताका मान्यताय दिली आनी सगळ्यांनी कार्यकर्त्यांनी मान्यताय दिवन सगळे कामाक लागलेले आसा आज वचत थंय साकोड्डे आसूं मोले आसूं किंवा कुळे आसूं धारवाड आसूं युवा कार्यकर्त्याचे ज्येष्ठ कार्यकर्ते मग रुपेशा बरोबर घरान घर घेवन भोंवतात खूब बरो रिस्पॉन्स आसा आनी तुमचे सगळ्यां कडेन मागता की आमी चड भाशणां लेंथी करपाचें आनी उलोवपाचें खूब जाण आशिल्ले मागीर सोवणाकूय उलोवपाक दिवपा आशिल्लें अध्यक्षाकूय उलोवपा आशिल्लें पूण हें मागीर आमी पयर उलोवपाचें ठरयलां आनी तुमचे कडेन मागता येणारे 20 तारखेक तुमचें बहुमत मत जें आसा तें कमळाचेर मारून लोक खूब कितें कितें सांगतात कमळाचेर मारून बाब रुपेश रामनाथ देसाय तुमी निवडून करचें मागता आनी म्हाका मुद्रत हांगसर 1-2 शब्द उलोवपाक दिले बद्दल आयोजकाचे आभार मानता सगळ्यांक देव बरें हांव मागता सावर्डे मतदारसंघाचे भाजपा अध्यक्ष श्री कपिल सर यांचे कडेन की तेंच्यांनी उलोवपाचें ही मिटींग सोंपोवच्या पयलीं हांव मुद्दम एकूच सांगूंक सोदतां जेन्ना ह्या धारमंडा कॉन्स्टिट्युएन्सी 18 हांगा टिकेट दिता आसतना जेन्ना 4 कॅन्डिडेट जाले आनी ती